गुड आफ्टरनून मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. बरे, आज हांव खूब खुश आसा कारण आपल्या चॅनलीचे 2000 सबस्क्रायबर कंप्लीट जाल्ले आसा. 2000 सबस्क्रायबरची फॅमिली जाल्ली आसा आणि हे सगळे न्ही तुमच्या सपोर्टाक लागूनच जाले. सो थँक्यू सो मच. खूब खूब प्रेम आणि खूब बरें दिसता. आणि अजून एक गोष्ट तुमकां याद आसतली, हांवें लास्टच्या 2 ब्लॉगात सांगलेलें तुमकां म्हाका शिरगांवा वचपाचें आसा एक दीस तरी. आणि खरेंच अशेंच म्हटलेलें हांवें, सहज मनात कांयच नाशिल्लें म्हाज्या. चिंतलेलें केन्ना तरी वतलें म्हणून, पूण आयज तो योग आयलो आणि आयज आमी चल्ली शिरगांवा आई लईराईच्या जत्रेक. आज तिचो लास्ट डे आसा जत्रेचो. सो चला. पावस लागलो, आमकां भंय दिसपा लागलो. आमी छत्री बी कांयच हाडूंक नाशिल्ली तेका लागून. पूण फुडें गेल्यार आमकां कळ्ळें पावस ना म्हणून. पण वाटेर इतलो काळोख केल्लो न्ही सामको ढगान की अशें दिसतालें की आज वादळच येवपा आसा. मित्रांनो, आमी पावली आसा शिरगांवा. बरे, शिरगांवा पावता उपरांत कळ्ळें आमकां की खूब गर्दी आसा आणि हो जो आर्क आसा हो खरो देवळाचो स्टार्टींग पॉयंट आसा. पूण आमकां हांगासून वचपा मेळूना कारण पार्किंग फूल जाल्ली फुडली. तेका लागून आमी फाटल्या जो रस्तो आसा, फाटलो जो रस्तो आसा थंयसून गेली आमी.
काय हा चला खुई गेली रे निलेश मला घ्या पैजण आहे चप्पल अंगा काढूया अंगा काढूया बाबू बरं लायले बहुत ज़्यादा गर्मी है लला ए दिनेश का किती चांगला लावलाय त्याने काय बोलणार शंभू भितर गेल्या उपरांत भरपूर अशी गर्दी आशिल्ली आणि देवतेक सारके पळोवपाक आमकां मेळूं ना कारण की त्याच सायडीक सामको ओटयेचो बी घोळको आशिल्लो ताका लागून पूण तरी पण आमी दर्शन केलें कशाची ती काजूची खंयची काजूची कापा न्ही रे कोकोनट बर्फी नाही कोकोनट म्हाका दिसली कोकोनट आसा हो कशी ती छत्री चालू जाता का पळय घेतली मरे
चलतात. हांगा आमचे दर्शन झाले आणि हांगा आमी प्रिनेशाक खेळणे घेतले. जशें तुमकां खबरच आसा प्रत्येक जत्रेत प्रिनेशाक कितें ना कितें खेळणे तो घेताच. सो आतां आमी घरा चल्ली. मस्त दर्शन झाले. आता घरा चल्ली. तर मित्रांनो आमचे दर्शन जाल्ले आसा. आतां आमी घरा चल्ली. बरें आमकां होमकुंडा कडेन वचपाचें आशिल्लें. थंय वचपा मेळूना. आमकां दिसलें की हे देवळाच्या मुखारूच आसतलें पूण मागीर हांगा येवन कळ्ळें की ते 1 किलोमिटर पयस आसा आनी आमकां तितलो टायम नाशिल्लो वचपाक कारण की ऑलरेडी आमी उशिरा आयिल्ली आनी आजून रात जातली आशिल्ली आमकां. ताका लागून आमी फक्त देवतेचें दर्शन घेतलें. सो मित्रांनो आमी घरा आयिल्ली आसा. येवन खूब वेळ जालो. आयज आमी शिरगांवा गेल्ली आई लयराईच्या दर्शनाक. बरें लयराईचें दर्शन जालें पूण होमकुंडाक आमकां पळोवपाक मेळूना कारण तितलो टायम नाशिल्लो आनी ते देवळा पासून 1 किलोमिटर आशिल्लें आनी इतली गर्दी आशिल्ली आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट आमकां घरा बेगीन येवपाचें आशिल्लें. दिनेशाक देवळांत काम आशिल्लें ताका लागून. सो नेक्स्ट टायम कधी तरी या आणि तेही एक दीस तुमकां दाखयतलें. आयचो दीस खूब बरो आशिल्लो आणि हांव फर्स्ट टायम गेल्लें शिरगांवा हांव आनी दिनेश. आमी केन्नाच वचूंक नाशिल्लीं सो खूब बरें दिसलें. आनी हो प्रिनेश सुद्दां खूब खूश आशिल्लो. ताका अशें खंय वता न्ही जाल्यार खूब बरें दिसता. सो येस आय होप तुमकां आयचो हो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करो. गुड नाईट.